पेडणे नुस्तें मार्केटाची स्थिती सामकी दयनीय जाल्या. गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी दीपक कळंगुटकरान पेडण्या नुस्तें मार्केटाच्या जाल्ल्या वायट स्थितीचेर हुस्को उक्तायला आनी बेगिनातल्या बेगीन नवें मार्केट बांदपाची गरज आसा अशें म्हळां. पेडणे पालिका आनी थळाव्या आमदारान हातूंत लक्ष घालून फुडाकार घेवचो अशें तांणी मुखार म्हळां. RDX Goa bureau report. Fish market म्हाका दिसता म्हाज्या जल्मा पासून पळयता हांव हें फीश मार्केट हें अशेंच आसा. तितूर केन्ना आमकां बदल दिसलो ना. म्हाका दिसता अशें नळे सुद्दां केन्ना हालयल्ले केन्ना दिसले ना. पेडणेकारांचें आमचें दुर्दैव हें, स्पेशली पेडणे टावन म्हणटा हांव, तालुका म्हणून ना. पेडणे आमचे कडेन आतां जर पळोवपाक गेलें जाल्यार आमचे कडेन हांगासर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयला. हांगासर वयर पळयता जाल्यार मोठ्या प्रमाणान आमच्या थीम पार्काचें काम चालू आसा. तेवटेन सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. जुनो मोठो एंटोबायोटीक गोवा एंटोबायोटिक्स फार्मास्युटिकलाचो प्रोजेक्ट आसा. नवीन एक्सपान्शन आयडीसीचें जाल्लें आसा. ताकाच लागून ते सायडीकसून इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा, जेचो हेवटेनसून रस्तो वयचो ना. दुसरें CISF जो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा चालू आसा. पूर्ण कोस्टल बेल्टाची रहदारी हांगासून वयता आनी ह्याच रोडाचेर हें पेडण्यांतलें आमचें फीश मार्केट आसा. खरें म्हणजे जाल्यार जसो काळ बदलता तशें तेचेंय स्थलांतर जावपाक जाय. आज आमी पळयता म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग एक सज्ज बिल्डींग दिसता, पूण तेच्या सकयल तेच्या नाका सकयल जर पळोवपाक गेलें जाल्यार ही बॉटल नॅक आसा आनी हो मेन रोड आमकां पूर्ण कोस्टल बेल्टाक किंवा एअरपोर्टा वचून येयल्या नंतर शिवोली, वागातोर, अंजुना वचणार हो मेन रोड आसा तसो. आनी फीश मार्केटाची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हें एक बरें फीश मार्केट हें एक्चुली एका टायमाचें बरें क्लीन आनी नीट फीश मार्केट. पूण आज लोकसंख्या वाडल्या, लोक जर खंय नुस्त्याक येतले जाल्यार आज पेडण्यात येतात. आदी कशें आसलें दारा दारान नुस्तें येतालें, पूण आज पळोवपाक गेलें जाल्यार ही जी दशा जर पळयली जाल्यार ही अत्यंत वायट आसा. म्हणजे भितरले जर पांय घालतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती बरोबर ना. हो वचून जो येणारो जो कलवट आसा, गटार आसा, हो खंय मदीं खंयसून तो खंय वयता गॉड नोज, कारण सकयल हे सगळे बाजारपेठ आसा. आनी तेच्या मुळे सिवेज जी आसा पळय ती सुद्दां एक बऱ्या वेल प्लॅन ही ताका सिवेज आसपाक जाय. मदींच खंय तरी वयर सरता आनी पाणी भरता. अशा प्रकारान हें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आमचें पेडणे फीश मार्केट जर पळोवपाक गेलें जाल्यार अत्यंत वायट परिस्थिती. हांगारूच हांगासर आमचो विकली जो बाजार आसता बिरेस्तारचो भरता तोय ह्याच बाजार ह्याच दिसा भरता. आनी तेन्ना मागीर ट्राफीक जे डायवर्ट करचें पडटा तें सकयलसून बस स्टँडा कडसून कोर्टा कडसून वयर काडटा. आदी कशें आसलें, आदी बाजार हांगा मेरेन सोंपतालो, 12 मेरेन काबार जाताले, 12 ते 1 एकाच्यो बशी मागीर हांगासून वयताल्यो. पूण 8 जाली तरी बाजार भरलेलो आसता. आनी जे ट्राफीक जे तेवटेन डायवर्ट केलें ते कोर्टा कडेन सारकें तें रिस्की आसा. एक तर तो तर रस्तो मातसो फील बील करून करपाक जाय. ट्राफीक पूर्ण कंजेशन जाता. तेच्या मुळे म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हांगासरले म्युनिसिपालिटीन हांगासरल्या स्थानीक आमदारान तेचेर लक्ष घालून हो एक सिरियसली टास्कार विशय घेवन हो विशय सुटावो करपाक.